वंदन करून आज ह्या पवित्र अशा भुमीन आमी उबे आसा. परमागुडी पठाराचेर श्री कट्टमगाळ दादाच्या कडेन आज कितलींशींच वर्सां जालीं जे धनगर समाजाची पाटील फॅमिली हांगा रावता आनी गोठो किंवा हाचेर आपलो उदरनिर्वाह करता. आनी फाटींच काही दिसां पयलीं एक मागणी आयली आमच्या कडेन. फॅमिली बरोबरूच एक आमचो जो डेमोक्रेसीचो एक चवथो आमी म्हणटा जे प्रेस मिडिया आसा तांच्या माध्यमांतल्यानूय हे विशय आयले की हांगा उदकाचो काही प्रमाणात प्रॉब्लेम जाता. आतां मे म्हयनो आसा आनी हे एक टेल एंड आसा, म्हणजे सामको लास्ट पॉयंट ऑफ एक आमी विलेज म्हणटा तशी. ह्या खातीर काही प्रमाणात प्रॉब्लेम जालो. हे सगळो सुटावो करपा खातीर आमच्या आमदारान तात्पुरतें एक इमिडिएट जे आमी सोल्युशन म्हणटा की उदक जेन्ना येता तेन्ना तांकां सफिशियंट स्टोरेज जावपाक जाय. हें जावचें म्हणून पावल उचल्लें आनी त्या निमतान आज आमी हांगा जे आमचे टँक माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा तर्फे डिस्ट्रिब्यूट जाता सगळ्या फॅमिलींक, ताजे डिस्ट्रिब्युशन प्रोग्रामाक उपस्थित आसा म्हजे बरोबर झेड.पी. बाब गणपत नायक, सरपंच बाब सुखानंद, स्थानीक पंच बाब रामचंद नायक, पंच संमुक्ता बाब वामन, उपस्थित सगळे ह्या वाठारांतले नागरीक. ह्या वाठारांत सगळ्यांनी आपापल्या परीन प्रयत्न करून गेली कित्येक वर्सां जी गोरवां पोसून आसत किंवा जे आमचे बकरी आसा तांकां पोसून आपलो उदरनिर्वाह केला. आनी हें करता आसतना सगळ्या कुटुंबाक सांबाळून तांणी हें केलां. त्या खातीर तांकां योग्य सुविधा दिवपाचो जो मनोदय आसा तो प्रत्येक पंचायत आसत, आमदार म्हणून आसत किंवा एक सामाजीक संस्था आमचे जे ट्रस्ट आसा आमी बांदील आसा. आनी त्या खातीर प्रत्येक वेळा आमचो प्रयत्न आसता की कसलोच प्रॉब्लेम जावचो न्ही. काही प्रमाणात जाता पूण तो सुद्दां जेन्ना नजरेन येता तेन्ना तो सुटावो करपाचो प्रयत्न पयलीं आसता. आनी त्या निमतान आज जे हांगा आमी टँक डिस्ट्रिब्यूट करता ते प्रत्येक फॅमिलीक जी 1000 लिटराची टँक आसा ती सुद्दां जातली. आनी तांच्या बरोबरूच ज्या एका आमी म्हणटा उद्योगाचेर तांचो उदरनिर्वाह जाता तो म्हणजे गोरवां आसत किंवा बकरी आसत, तांचे जे गोठे आसा तांकां सुद्दां उदकाची खूब गरज आसता, कारण तातूंतल्यानूच तांचो उदरनिर्वाह जाता. आनी त्या खातीर प्रत्येक जो अशे शेड्स आसा थंय 500 लिटराची टाकी तांकां उपलब्ध करून दिल्या. त्याच बरोबर आमच्या आमदारान थ्रू PWD ऑलरेडी डायरेक्शन्स दिल्या की उदक जेन्ना येता काही प्रमाणात टँकर सुद्दां हांगा पावता, ताची फ्रिक्वेन्सी वाडोवची आनी ही स्टोरेज वाडयल्या कारणान जेन्ना फूल स्टोरेज 1000 लिटर जेन्ना तांकां पावतलें तेन्ना कमतरता येवपाना. म्हणजे एकदां टँकर भरलो परत परत येवपाक पडपाना. त्या खातीर ती फ्रिक्वेन्सी कमी जातली. त्या खातीर प्रत्येकान आज जी टँक आसा ती स्विकारची. ताजें जे खंय तुमकां बसून दिवपा जाय ते बसूनूय ट्रस्टा तर्फे आमी दितले हें नमूद करता. त्या खातीर परत एकदां तुमचे आभार हांव व्यक्त करता की तुमी हो जो उद्योग आसा बकरी आसत किंवा गोरवां पसून, कारण आमच्या घरा सुद्दां बाब नाना पाटील आसा तो दूध सप्लाय करता. म्हणजे प्रत्येक घरान आज बांदोड्या वाठारांत तांची गरज आसा आनी तांचें पळोवपाक आमी सगळे बांदील आसा अशें सगळ्यांक नमूद करता. प्रत्येकान ही स्विकारची अशी परत एकदां विनंती करता आनी सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा. आज आमी आसा फर्मागुडेर कटमगाळ पठाराचेर. हांगा सादारणता 8 ते 10 फॅमिली आसा. फाटल्या जसो सरपंच आनी आमचो रामचंद्र बाबान सांगले प्रमाणान हांगसर एक मागणी जाल्ली की उदकाची स्टोरेज टँकाची वेवस्था करची म्हणून सरा कडेन. आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळकर आपल्या ट्रस्टा मार्फत आज हे दिवपाचो प्रोग्राम केल्लो आसा. आनी ह्या ल्हानशा कार्यक्रमाक आमचे मदीं हा गोवा आमचे माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे ट्रस्टी बाब निखील ढवळीकर, गांवचो सरपंच बाब सुखानंद कुरपासकर, म्हाजो मित्र बाब रामचंद्र मुक्ताबाय वामन हांगसरले ग्रामस्थ. आज खूब बरें दिसलें. तात्काळ कामां जर जातलीं आनी जाता पळोवपाक अवश्य मडकय येवचें. फाटीं तुमी पत्रकार बंधूंनी तो न्यूज केल्लो की ह्या लोकांची सोय जावची म्हणून. सरान तेजी दखल घेतली. ताणें तेन्नाच सांगलें की आपलो ट्रस्ट जो फाटले 25 वर्सां स्थापन केल्लो आसा
माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट हे ट्रस्टा मार्फत आपण सगळ्या प्रत्येक घराक 1000ची आणि 500 लिटर 2 टाकी प्रत्येकाक दितले म्हणून त्या प्रमाणे आमी आज दिवपाक हांगा आयिल्ले आसा. सातत्यान ते आमचो आमदार बाब सुदीन ढवळीकर संबंद मडकय मतदारसंघाचेर नजर दवरले आसता. फाटले 25 वर्सां आज मेरेन अख्खे मडकयेक आमच्या प्रत्येक घराक जे गरजवंत आसा तांकां टाकी पावल्ल्यो. आतां हांगा जेंकां गरज आशिल्ली खरेंच उरले दिल्ले आसतल्यो थोडी खराब जाल्ल्यो पूण आतां परत तांकां नवीन दिल्या दिवपाचो तो कार्यक्रम आसा. हांव सराचें थँक्यू म्हणटा. त्याच बरोबर ट्रस्टाचे बाब मिथुन ढवळीकरा कडेन फाटल्या 25 वर्सां आमी नाते आहा. आमी बारीक लागींच्यान पळयलें तांकां अख्खे मडकय मतदारसंघां जावं शिक्षणा खातीर बाकी काही घराची हेल्प जावं मेडिकल सगळे हेतून ते हेल्प करीत आसता. आज सकाळचे म्हणल्यार सादारणता 250 ते 300 लोक तांगेर मुद्दम सातत्यान येता कारण आपली काही प्रॉब्लेम आसता ती सुटाव जावची म्हणून आनी त्या प्रमाणान बाब सुदीन ढवळीकर सर आनी मिथिल बाब आपले परीन ते सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. टांकयो गोंयांत आमच्या फोंडा तालुकाक सादारण मडकयेक दिल्ले आसा, पिरोळांक दिल्ले आसा. तुम्ही फाटलें आयकलें आसतलें शिरोडा मतदारसंघात चडशे तरी दिल्ले आनी ते उदकाक जावं आनी कितें जें आहा ते केन्नाच ते लोकांक त्रास जावपाक जायना हेजी ते दखल घेता. हांव म्हण आमच्या माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्टाचे खरेंच तेंचे कार्याक हांव तेंचें अभिनंदन करता. तुमचें हें असलें कार्य अशेंच मुखार व्हरचें आनी गोर गरीब जे लोक आसा तांकां तेची मदत जावची. इमिजिएट डिसिजन घेतलें की मिथिल बाबा सांगलें की ढवळीकर ट्रस्टांतल्यान तांकां जाता तितके बेगीन सुविधा दिवची. कारण गेली कित्येक वर्सां ह्या वाठारांत धनगर जो वाडो आसा त्या वाठारांत उदकाचो शॉर्टेज आसा आनी कारण मेन प्रॉब्लेम आसा कित्याक आतां तितको डेवलपमेंट जाता तितकें उदक कमी जायत गेल्लें आसा आनी हांगा प्रोविजन जें नाशिल्लें तांकां जें उदक उदकाचो अरेंजमेंट करपा खातीर मंत्र्यान सांगलें इमिजिएट तांकां टांके दिवच्यो. त्याच बरोबर जी आमची गायो आसा तेंचोय बी अरेंजमेंट जावचो म्हणून तांकांय एक दिवची टांकी आनी ते आयज विदीन 15 दीस बाब मिथिल ढवळीकरान तेंचें इमिजिएट डिसिजन घेवन आयज ते उदकावून जावपाचें आसा मिथिल ढवळीकर यांच्या हातीन. तशेंच हांव ह्या सगळ्या वाठाराच्या लोकां कडेन मागता की जे आमचे माननीय मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर जे सांगता ते जाता तितके बेगीन काम करता. त्या कामाची स्पीड बाब मिथिल ढवळीकर रोखडीच कंप्लीट करता. परत एकदां हांव ट्रस्टाचें आनी आमचे माननीय मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर सराचें आनी तशेंच आमचे बाकी पंचायत मंडळाची की जाता तितके आमी तांच्या लोकांक जी मदत करपाची जी आमचे आमदार करता ती आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय. कारण आज समाजात खूब गरज आसा आनी ते हातभार लावपी आमचे माननीय मंत्री बाब सुदीन ढवळीकर तशेंच मिथिल आसा आनी हे संपूर्ण लोकांनी तांकां साथ दिवची. आनी कारण तशेंच जेन्ना इलेक्शन येता पळय तेन्ना तुमी खंय वयचे न्ही. जे लोक आमकां प्रत्येक गजालीक पावता त्या लोकां बरोबर रावचें. नमस्कार. आमी आयज फर्मागुडी ह्या वाठारांत ह्या कदंबा हाज्या स्थळान उबे आसा आनी 15 दीस पयलीं एक वॉटमिक्स आसता कार्यक्रम आशिल्लो तेन्ना काही रिपोर्टरांनी एक न्यूज दाखयली की आमच्या ह्या वाठारांत गोवी समाजाचे लोक रावतात तांकां उदकाक लागून प्रॉब्लेम जाता आनी तांकां उदक स्टोरेज करपाची कांय साधन सुविधा नाशिल्ली. त्या टायमार आमचो गोंय राज्याचो वीज मंत्री तसोच आमचो मडकयचो आमदार माननीय श्री सुदीन ढवळीकर हाणें अशें म्हटलें की हांकां सगळ्यांक घरांत फॅमिलीक जी वेगळी म्हणजे फॅमिली जे प्रमाणे चूल आसा त्या प्रमाणे तांकां टांकी दिवची म्हणून. त्या बरोबर तेंचे गोठे आसात तेंची गोरवां आसात ते गोरवां तांकां एक आनी 500 लिटराची एक टांकी दिवची अशी म्हणून. आनी त्या टायमार आमच्या मिथिल बाब म्हणजे आमचो सुदीन ढवळीकराचो पुत्र हाका सांगलें की हांकां जी पळय कितें गरज आसा ती गरज तेणी भागून तेंची दिवची आनी तांकां वेवस्थीत तरेन तांकां उदका स्टोरेज करपाक टांकी तांकां दिवची अशें म्हणून. पूण आयज ते 15 दिसां भितर बाब मिथिल बाबान एक तांकां सगळ्यांक टांकी दिवपाचो हे तें म्हणपाक आशिल्लो तो आयज पूर्ण केलो. आमचे बरोबर आयज ह्या कार्यक्रमाक मिथिल ढवळीकर जो आमचो युवा नेतो आसा तो हाजीर आसा. ते प्रमाणेच जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गणपत नायक, आमचो सरपंच सुखानंद कृपस्कर, बाकीचे मुक्ता वामन हे आमचे पंच आनी हे सगळे गवळी पाटील फॅमिली हांगा हजर आसात. आनी जे तरेन आमी 7 फॅमिली आसा ह्यो आनी 7 आनी 4 तेंचे गोठे म्हणजे 7 फॅमिलीक एक हजाराची आमी टांकी दितात आनी 4 गोठ्यांक लागून आमी 4 टांकी तांकां वेगळी दिल्ली आसा.
त्या खातीर आयज आमी हांगा सगळे जमलेले आसात आनी त्या खातीर तेंची साधन सुविधा जावची हे निमतान आमी आयज हांगा येवन हे सगळे कार्यक्रमाक एक शोभ हाडलेले आसा. हांव सगळ्यान पयलो निखील बाबाचें स्वागत करता, तशेंच आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य ताचें स्वागत करता, सरपंच सुद्दां तेजें स्वागत करता, बाकी सगळे लोकांचे हांगा येयले तेंचें हांव स्वागत करता. आनी हांव मुरलीधर राव म्हणटा आमचो सरपंच हेणे 2 उतरां अशी उलोवची अशी हेजे कडेन मागणी करता.